नमस्कार, माझे नाव राहुल नायक, रेव्होल्युशनरी गोवन्स। व्हिडिओ काडपाचे एकच कारण असा की जे एक कोण मनीस पिक्सन काय कोण किती नाव खबर ना, पिक्सन कोण वाज काय पिक्सन कोण किती खबर ना, तर त्या मनशान खंय तरी आता एक गोंयकाराचेर क्वेश्चन केल्लो असा। तसोच आमचो एक मनोज परब जो आमचो एक विजनरी लिडर, जे मनशान एक खंय तरी स्वप्न पयले आनी ते खंय तरी साकारा येवपाक लागलेले आसा, गोंयकार खंय तरी आपल्या पांयार उबे रावपाक लागलेले आसा। आनी हो खंय तरी मनीस आतां आपूण कित तरी कमेंट्स करता की फेक आय डीस आनी कितें। अरे बाबा, हांव तुका एकच विचारतां, तुवें खंय तरी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पेज पयल्ली आसा, फेक आय डीस जावं कितें, लोक खंय तरी सेल्फ एम्प्लॉयड जाता ते पयल्ले आसा। आतां तूं मदींच म्हणपाक लागलो कितें आपूण काँग्रेसीन जानेवारीन जॉयन जाल्लो, आतां जॉयन काँग्रेस सोडटा। आपूण हांव तुका व्हडलो व्हिडियो काडना, हांव इन शॉर्ट सांगता कितें आसा तें। आतां तूं म्हणटा की जानेवारीन आपूण जॉयन जाल्लो, आतां जानेवारीच्यान तूं आजून पर्यंत आतां रेजिग्नेशन दिता म्हणटा, तर तूं हें सांग म्हाका, रेजिग्नेशन आतां दिता पूण तुजे पयलीं तुवें कितें केलें? तूं सीफेर आसा लागून नासलो, तूं सीफेर आसा तें करपाकच जाय आशिल्लें तुवें, तें कामूच तुजें आशिल्लें, पूण गोंयकारांक लागून तुवें कितें केलें? जें आतां मनोज परबाचेर तूं क्वेश्चन रेज करता तो। आनी दुसरें, म्हाजें नांव राहुल नायक, हांव फेक आय डी बी कांय ना, फेसबुकार गेलो जाल्यार राहुल नायक मारलें जाल्यार मेळटलें तुका। तर दुसरें उलयलें तूं कितें, आतां काँग्रेस बी जे पी, काँग्रेस बी जे पी दोनी एकूच जाल्ले आसा हें आमकां सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा, आनी दोगूय मेळून तुका खंय तरी कितें पयशे दिले आसतले, ताका लागून तूं आतां हीं नाटकां करता। इलेक्शनाकच रावपाक जाय अशी गरज ना तुका आतां, कित्याक पयशे इतले मेळ्ळे आसतले। दुसरें रिलिजियस डिस्प्यूट, मनोज रिलिजियस डिस्प्यूट करता म्हणटा तूं, रिलिजियस डिस्प्यूट केल्लो खंयचो व्हिडियो आसा तो तुवें खंय तरी दाखोवन दिवचो गोंयकारांक, कित्याक आजून तरी गोंयकारांक एकठांय करपी कोणूच दुसरो नाशिल्लो। हे पॉलिटिशन कोणीय जावं ते, खंयचो पॉलिटिशन गोंयकारांक फक्त डिवायड केले हिंदू मुस्लीम आनी कितें सगळे हितून, तर ते नाका गोंयकार। हे मनोजान तरी हें अशें केन्ना केल्लें ना, आनी तें तूं केलां जाल्यार तुवें दाखोवन दिवचें, बेश्टेच फेचे पेचे केले म्हणून जायना। दुसरें, तूं गोंयकारांक डिमोटिवेट करता खंय तरी, मनोजान एक मनोजाच्या वॉट्सॅपाचेर लोक खंय तरी सारके मोटिवेट जावन स्वता आपलो सेल्फ एम्प्लॉयड कित तरी बाबा बारीक तो धंदो करून स्टार्ट केल्लो आसा, आनी तूं बारीक बारीक ते धंद्या करता तेंचेर तूं नजर दवरून तेंचेर हें करता, कमेंट्स करता, तुजी लायकी तूं आपूण दाखोवन दिली हे उलोवन। आनी दुसरें, गोंयकार आतां पिशे ना, गोंयकार खूब शाणे आसा, आनी आतां तरी मनोजान खंय तरी दाखोवन दिल्लें आसा की गोंयकारांक की बाबा बरें वायट कितें तें, आनी हे पॉलिटिशन कितले बरें करता गोंयकारांचे आनी कितले बरें चिंत्ता। एकच सांगता, गोंयकार हेजे फुडें परत पिशे जावपाना, खंयच्याच पॉलिटिशनाचे जावं तुमचे असले पट्टेवाले जावं जे सपोर्टर आसा तेंचे उतराचेर गोंयकार शाणो जाल्लो आसा, आनी कितें तरी चेंज घडटलो। देव बरें करूं।